They brought to Amsterdam, the Kapusuk Voduketa. They brought to Tomso Shiva, Jivituka Vitundita. They brought to Amsterdam, the Kapusuk Voduketa. They brought to Tomso Shiva, Jivituka Vitundita. Bapa Putakapya, Bondan Maimasasna. Bapa Putakapya, Bondan Maimasasna. Dewi Sanskrit Sabaya. Moga Bapak Ibu yang melakukan sami kebaca ini kemudian Maria Eka Masuk. Adi Guru Jam Chuhabina Kashtadukan Kedua Walatasa Takaburi Saudi lagi. Jaya Jaya Kazal Sebentar Masudi Sebelum Kedua Swashiwa dan Niaga. Ais Sabi Manci Bediam Cekul Manzata Joseph Fernandez Francis Montero yang berterwalo tadi Maisha Petrolbi yang kutuban di Dewan Swashiwa dan ada kawasan kanan kali Dewan Swashiwa Manguya Aichegis Sabi Maika Gandhi Masih Chezita Teresa Joseph Fernandez and family Tashe D'Souza kutuban yang ada John Nange Nisbedita Bapace, Putacani, Povitruacuneće, Navi, Shanti Tumce, Sobeasu, Antumce Sobeasu. Boga Babino, Zuniakarana, Adikurun, Uja Vishyamyana, Uzokno, A, Kase Pratik Zamanasa Povitruustaka, Povitra, Boga Babino, Uzo, ते देवाचे प्रतीक उजो आमी म्हणटा सिंबल देवाचे प्रतीक जावन आसा न्हू आमकां सुटकेच्या पुस्तकांत मेळटा जेन्ना मोजेस आपल्या सासूबायची मेंढरां चलयतना बनी बुश पेटते जावन ताका दिश्टी पडटा आनी लागीं गेल्यार तातूंत ताका कितें दिसता तें लासोना आनी तो विचारता ते देव आपली वळख दिता हांव आय एम उजो जावन आसा देवाचे प्रतीक ते उपरांत इस्रायलाक सुटका मेळ्ळ्या इस्रायल कोरता वाळवंटांत आसा तेन्ना खांब्याचे उजे कशे त्याच्या रूपान देव आपल्या कोणचे सांगाता आसा सॅक्रिफिशियल फायर म्हळ्यार बलिदानाचो उजो हे जावन आसा देवाचे प्रतीक आनी अशे तरेन उजो हो देवाचे प्रतीक आयज ह्या उज्या विशीं आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकता जेजू कितें म्हणटा हांव आयला तो उजो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलेलो पळयल्या शिवाय म्हाका म्हाज्या काळजांत अंतरेक ना जेजू कसलो उजो पेटोवंक आयला संवसाराचो नाश करूंक आयला इबाड करूंक आयला ना जेजू ज्या उज्या विशीं आमकां खबर दिता आपल्या पाटलांतराक सांगता तो उजो जावन आसा देवाच्या मुखारचो आनी हे जेजू सोडोनीच्या कार्या विशीं सांगता जो आमचे शुभ वर्तमान 3रो अध्याय 16 आमकां म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासून वखून दिलो जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका कास्तीच्या कर्मांत मारूंक न्हय पूण ताचे वरवीं ताका सासणाचें जिवीत पावतलो आनी होच तो उजो देवाच्या मोगाचो संवसाराक उक्तो करूंक जेजू आयला जेजू तो सुरू करता आपल्या कश्टां मरणा वरवीं ताका अंतरेक ना तो खेरीत आशेला उजो पेटो म्हळ्यार हे कश्ट आनी मरण ताचे जावन आसा केंद्र बिंदू ह्या उज्याचो देवाच्या मोगाचो आनी खेरीत ताचे वरवीं तो आमकां देवाचो मोग उक्तो करता
ताचे वरवीं दाखयता देव आमचो तितलो मोग करता की ताणें आपल्या एकल्या सुद्दां राखचे पासून आपल्या मोगा पासून दिलो इतलो ताचो मोग आनी म्हणून हो उजो म्हळ्यार हो मोग दाखोवप जेजू आयला कसो दाखयता तो ती आमची काळजां नितळ निर्मळ करून उजो कितें करता नितळ करता निर्मळ करता सोने खंयचेय धातू उजत घाल्या ते नितळ जायना आनी देखून उजो जावन आसा ते प्रतीक देवाच्या मोगाचे की जेजू कालवारीच्या डोंगरार आपल्या पवित्र मरणा वरवीं तो मोग उक्तो करता तो मोग देवाचो त्या बलिदाना वरवीं भेटवणे वरवीं आपल्या आमकां नितळ करता आमकां निर्मळ करता आमकां पवित्र करता आमकां सुटका आनी सोडवण दिता आनी हीच ती सुटका आनी सोडवण आयच्या पयलीं वाचून आमी आयकलें हांवें पावलो लोक सांगता आमी स्वतंत्र जावन आसा देवान आमकां स्वतंत्र केल्या आपल्या पुताच्या मोगा वरवीं आमी तांची भुरगीं आनी म्हणून देवाची भुरगीं कशी आमी ह्या संस्कारांत जिवंत कोणे जावन आसा आनी म्हणून आमच्या काळजांनी जो देवान उजो भेटयला आमच्या पवित्र स्थाना दिसा हो उजवाड क्रिस्ताचो तो भेटतो रावूंक जाय म्हळ्यार देवाची भुरगीं कशी क्रिस्ताची पाठकारा कशी जो जेजून आमकां देवाचो मोग उक्तो केला भोगसुले दिला आपली कृपा आनी सगळ्यात फावो केलो ती आमी निरंतरी ते दुसऱ्याक दिवंक जाय म्हळ्यार आमच्या हातांनी पेटती वाट ती पेटती वाट दुसऱ्याक उजवाड दिवंक दुसऱ्यांची काळजां पेटोवंक देवाच्या मोगान आमच्या जिविता वरवीं म्हणून आयच्या दिसाक मागतो देताना मोगान करून मागुया की जेजून ती आमची काळजां पेटोवंक आपल्या मोगान लासोवंक आपल्या मोगान की जेणे करून आमी जण एकले आसलो देवाचो मोग आमच्या दिसपाट्या जिवितांत आमी अणभवून दुसऱ्याक तो उजवाड आमी दिवंक क्रिस्ताचो उजवाड आमी दुसऱ्याक जावं तर जेन्ना जेन्ना मोगा पावलो आमी देवाचो मोग दुसऱ्याक दिवंक पावना त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातळ्या पासून आमी दूख धरून म्हणुया अवकाती सकोदेदा देवा आनी तुमकां आवडीनो मुसलमान सरळ सक्त मनाचे दिलतणां सरळ वायट आदारान बरेच हांवें जायती पत्तां केल्यात मुसो अपराध ह्या पासाक अभ्यासाला सकवार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सोबतदार देवाची काकूत करून आमची बातका बघसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया मान्यवर देवा सोबतदार बाबा सदा तुझी भक्ती करून आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करून आमकां फावो कर ह्या मेहमान आमच्या सोम्या तुझ्या पुत्राच्या क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणांचे रास वचयता सासणाच्या सासना आमेन पहले वाचन हांवें पावून रोग बरें चिंतले वाचन भावेन तुमच्या सेवाचा समेत लागून मनीस उलयता तसो उलयता जशे तुमचे कुडीचे साथी पूर्णपणाचे आनी खोटेपणाचे चाकऱ्याक तुमी ओकून दिले आनी सगळेच खोटेपण जाले तशेंच आतां सगळे पवित्रपण जावचे खातीर तुमचे साथी प्रामाणीकपणाक ओकून दियात तुम्ही पातकांची गुलाम झाल्यात तेन्ना तुम्ही बदलून सगळी आपल्या सारखीची आसल्यात आता तुमकां लग दिसता त्या कर्तव्याचो तुम्ही तेन्ना कसलो फळ काडलो म्हणून शेवट तांचो आता पातकां निवडी जातच आनी देवाची चक्रां धाडल्या उपरांत तुमचो फळ प्रमाणीपणान पावया तसलो आनी शासनाची जी शेवट तुमचो पातक दिता तो क्षमवरण देव दिता ते देणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सेवे जीव शासनाचे देवाचे उतर देवाचे बरोबर जबाब सर्वेश्वराचे विश्वास ठेवतात ते मनशा भागी सर्वेश्वराचे विश्वास ठेवतात ते मनशा भागी जो माणूस निष्ठ्याची भूत घेऊन चलना व पातळ्याच्या मार्गात दवरना आणि अदैवी मनशाच्या समाज
सर्वेश्वराच्या उद्देशाचे त्यांचो संतोष दिसता त्यांचे एक तो मना मिळाले असा जबाब सर्वेश्वराचे वावत्या वळाचे देखील लायदा विकार काळाप्रमाणे जातात कळा आणि 23-52 पडला त्याची पाना असलेल्या लोकांवरील तो माणूस सर्व त्याचे कर्म सुटतो जबाब खूप नसत्या माणसाचे असे नाही दुभावीन असे नाही तो कोण जाऊ वारा बघून येतात कसलं कोण बऱ्या माणसाचे वाट सविस्कर आता खूप सहस्कर पावायला जबाब उद्गाराक सगळे बिरवया सर्वेस्वराक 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 जय जय सर्वेस्वराक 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 जय जय जेजू बापाचे उदात ताच्या मोगाची कवच जेजू काळोखांतूच वाट आमकां बापाशी पावूंकी सर्वेस्वराक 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 जय जय सर्वेस्वराक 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 जय जय सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो तुमचे सगळे असो लोकांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सगळ्या अध्याय 12 पुढे 49 ते 53 जेजून आपल्या शिष्यामध्ये संसारात उजो घालून हलवायला तो पेट्रोल पळोवंक म्हजे काळीज मंत्रे करून मंत्रयता हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यंत म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला हांव पृथ्वीचेर शांती हाडून काडला अशें तुमकां दिसता हांव तुमकां सांगता ना बगर भेद घालून हांव आयला ह्या पुढे एकाच घराब्यांत 5 जाणांमध्ये अशी फूट पडटली ते दोगांचे आड आनी दोग तिगांचे आड बापूय पुताचे आड आनी पूत बापायचे आड आवय धुयेचे आड आनी धूव आवयचे आड सासू सुनेचे आड आनी सून सासवेचे आड जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका ख्रिस्त गीत घेऊया C14 देणे आमची वेळ खाता आमचे कासात घालता आमची मनात करपेता स्वीकार करून प्रार्थना मागता गमावून आमचे सुख सडे ठेवता मानून घे म्हूण विनत करता आमचो उंडो बदलतलो जेजूची गोट जातलो आमकां पोतून तो मेळटलो जेजू आमचे जेव्हा वडील म्हजे आनी तुमचे बलिदान संपवेदा त्या बापाक मागत असलें म्हाका तुमच्या दातले बलिदान आपल्या देवाक शांता बाबा तुवें आमच्या मनी घालाय त्या देण्यान वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र पोटा वरवीं आमच्या
आमचे मन मातकांतले वेगळे कर आणि अशें आमचे जिवीत शुद्ध निर्मळ जावंदी हे आमी मागता तुज्याच पुताचे तुजे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां आमी ती सर्वेस्पराक मागता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देव आसूं पयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वराक पवित्र बापा सर्वपवित्र आनी सासणाचे देवा सर्वकाली आणि सर्वकाळ तुका निर्मासून फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे निर्मासाची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी निर्मास धांवताल्यार हे तुजे जमता आनी एकटेने आमच्या निर्मासाच्या प्रार्थनांत तुजे वरवीं तुजो ना तरी आसले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडो करता देखून स्वर्ग आनी संवसारांत देवदूतांचो दरबार तुका मान करून मागता तांचे बराबर आमी तुजे कितलो निरंतर लायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्वत स्वर्ग आनी संवसार मला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत आसय सर्वेस्वराचे नामी येता ताका आसय उत्सर्गीत आसय. Papa, परसो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून दिलेली पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी मदत आपले सुशेन कश्ट माराक ससून पयच्या आदिताने उलयतो तुका निर्मासून तो व्हडलो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस दियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच आनी कास घेतली नव्यान दिवपाचो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस दियात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे पातकांचे वत्सलेच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते बारो करे हे म्हज्या उल्हासाक करा. तुझ्या कुस्सा आनी पुनर्जन्मपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सौम्य संवसाराच्या सुरुंडरा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो उल्हास करता आनी हो जिविताचो उगवण सोडूची कास तुका समर्पित दिता. तुजी उपकार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले तुका दिवसना आनी जेजूची कूड आनी रगत प्रेमाचो आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय करपाक आनी नदुताय मागता. सर्वेस्वर आखेपरी तुमी चेर दिसता बरें तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी ह्यो आमच्या भागड बापा आनी आमच्या पळय बापा सगळ्या ह्या एक वर्गांत तिका प्रतिमोगान वरय पुनर्जन्मपणाचो प्रवास करून वेल्ल्यान ते आमच्या भावनाची काळजी कर तांकां आनी तुजे इश्ट दिलेल्या सुमेस्तांक तुजे परजोळेक तुका वापरून फावो कर हांगा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाच्यो माय सांगाती भगवान सुजतीचो कोती भगवान धर्मदूता भगवान ज्यू भगवान एंथनी भगवान फ्रांसिस सेज आनी सर्वकालीन मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वापरली तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गवेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुंदराच्या त्या मनांतरून आनी शिकलेले प्रार्थना भावार्थान म्हणूया. आमचे बापा सर्वेचे तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवतो पुराय जायचो आमकां दी आनी आमचे चुकलांक बक्षी जावं तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्वायतांतली आमकां दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्कांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वधरा जेजू क्रिस्ताच्या आमी भरवशान प्रेगता तर आमकां तुजे उदार कातोवती सर्वांतली सुरय आनी सर्वांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दुदांमध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावांचे इश्ट
आणि तुझे कुशे परवाने तिका शांती दी आणि तूच तिका एवढा सांगा तुझो जियेता राज होतो येता सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदा का तुमचे सवय असो आणि तुमचे सवय असो. आम्ही एकमेकांची तुझी शांती देऊ. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. इसे देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतात ओगा बाबूल वस्तू जेजू जीव देवाचो जीव आमकां ह्या उद्यारोपान देवाचो मोग उपद्रव या जेजूच्या जीवनाक पयले सगळे आमी सुवाती सौम्या जन्माच्या दिवसाची म्हाका पावना. गीत घेऊया D13. जेजू बऱ्या गवल्या, जेजू स्वाधीन बऱ्या, स्वर्गीयांत देवळाय सोड म्हाका आयल्याय. जेजू बऱ्या गवल्या, जेजू स्वाधीन बऱ्या, स्वर्गीयांत देवळाय सोड म्हाका आयलो. प्रार्थना. सर्वेश्वर आमच्या बाबा, या सर्गीच्या जीवनात परतून परतून वाटतो तुझ्या जीवन आणि मोगान आम्ही वाटू शकतो. ताचे वरवीं या संसारी जिवितांत गरजेचो सगळो आदार आणि सर्गीच्या गुटाची अधिक अधिक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळो म्हणून आमी मागता. जेजू
क्रिस्त आमच्या सोन्यावरवी आमेन. सगळेच तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सवय असो. सोबे देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. इबागी वंशांचेर आमचे तुजे दीस घाल. देवाका महिमा देवंक तूं फावो कर. इबागी वंशांचेर आमचे तुजे दीस घाल. देवाका महिमा देवंक तूं फावो कर. उदार मनान सेवा करूंक सगळी उचित करूं जिणी जिवंक सारी जिणी. इबागे वंशांचेर आमचे तुजे दीस घाल. देवाका महिमा देवंक तूं फावो कर.